Citizens for coastal communities have demanded for the highly irregular and mischievous draft of the Coastal Zone Management Plan to be withdrawn immediately and should be prepared in consultation with the people, failing which they will be forced to resort to all constitutional means to protect their rights. Watch. हांव लोटले पंचायतसान गव्हर्मेंटान 6 तारखेर जुनाचे एक नोटिफिकेशन काडलें आनी नोटिफिकेशनान बरोबर दर एक विलेजीत एक CZMP प्लॅन धाडलो आनी आख्खे गोंयभर लोकांन बोवाळ केले उपरांत आनी हे प्लॅनाचेर स्टडी केले उपरांत सरकारान तो प्लॅन फाटीं घेवचो म्हूण सरकारान आपले धरून घेयलें आनी ऑल ऑफ अ सडन सरकारान आतां 7 तारखेर हियरींग तें कॅन्सल केले उपरांत आतां तेच प्लॅनाचेर जो प्लॅन सारको ना जे प्लॅनाचेर जायत चुकी आहा म्हणटालो तोच प्लॅन आतां सरकारान तेजेर प्रेजेंटेशन कशें म्हणून भायर काडपाक केलां आतां 19 तारखेर हे प्रेजेंटेशन सुरू जातलें तर आमचें सरकाराक एकूच मागणें की जो प्लॅन सरकारान एके भशेन फाटीं घेतलेलो सारको ना म्हणून जाचेर गोरां सारकीं दाखोवं ना जाचे हाय टायड लायन सारकी दाखोवं ना जाच्यो आमच्यो ज्यो आदली वस्तू जावं इवन ओल्ड ब्रीज आमचो बोरीम ब्रीज जो आसा कितली वर्सांचो ब्रीज तो सुद्दां सारको दाखोवना आमची दुसरी कन्स्ट्रक्शन बी आसा ती दाखोवना सो जो प्लॅन सरकारान फाटीं घेतला तो प्लॅनान सरकारान फाटीं दवरचो आनी नवो डेटा कलेक्ट केले उपरांतूच सरकारान ताचेर तो प्लॅन मागीर गांवच्या लोकां बरोबर घेवन नवो प्लॅन तयार करचो म्हणून आमची सरकाराक कडक मागणी आसा देव बरें करूं आनी हांव सांतिस्तेवा विलेज जुआ हितूंतल्यान येयलां पयलें म्हणल्यार आमच्या प्लॅन पळय धाडला ड्राफ्ट तेजेर गांवचें नांवच ना सेकेंडली सर्वे नंबर एकूय ना खजान लँड पळय आहा व्हेरी इम्पॉर्टंट टू अ आयलँड तें एकूय दाखोवंक ना म्हणून हांव नको आतां हो ड्राफ्ट धाडून मागीर तें प्रेजेंटेशन करून आमी कितें फीडबॅक दिवपाचो गव्हर्मेंटाक आमी ऑलरेडी लेटर धाडले तांकां की हे सगळे फ्लॉज आहा म्हणून प्लस आमचे आयलँड इट्स अ व्हेरी फ्रेजायल आयलँड सगळे इंटर कोस्टल पळय एरिया आहा ती सगळी इंटरटायडल एरिया तेका फिशींग एरिया म्हणून दाखोवंक जाय ती दाखोवंक ना ऑल्सो इज अ ब्रिडींग ग्रावंड फॉर क्रोकोडायल दॅट हॅबिटेट इज नॉट शोन इट्स अ बर्ड नेस्टिंग ग्रावंड सम एरियाज दॅट इज नॉट शोन म्हणून कितें गोरां म्हणलेली कांय दाखोवंक ना ओन्ली लायक इट इज लायक अ ब्लँक थिंग नथींग इज दे इवन नांव ना म्हणल्यार आनी हेचेर तुज्यान अदमास काडी येता हितून कितली तयारी गेल्या ह्या ड्राफ्ट प्लॅन करपाक आनी हांव नको आतां आमकां गांवकारांक जावं विलेजरांक कॉन्फिडन्सान घेतल्या बगर हो ड्राफ्ट कसो केलो कॅन दे मेक अ ड्राफ्ट प्लॅन विदाउट कमिंग टू दीस विलेज विदाउट टेकिंग इन टू कन्सिडरेशन कुंगलीदाद ऑर द पंचायत ऑर द ग्रामसभा कितेंच कांय नासतना हो ड्राफ्ट केला and what is the basis of asking for comments or what presentation they will give nothing is there in our plan इतलेंच हांव मागता आनी पळयता कितें आहा जाल्यार हांव अभिजीत प्रभुदेसाय हांव कुर्तोरे गांवचो साश्टीचो आनी आमी पयले सुवातेर हे जे NCSCM म्हूण जी संस्था आसा जाणी हो प्लॅन केला ताजो निशेध करतात आनी ही संस्था जी जाका गव्हर्मेंटान फाटीं हो प्लॅन काडपाक कॉन्ट्रॅक्ट दिल्लो ताका भायर मारचो म्हूण आमचो पयलो डिमांड कित्याक काय म्हणल्यार NCSCMान मुद्दाम जावन आमचे गोंयकाराचे जे अधिकार आसात जमनीचेर उदकाचेर न्हंयेचेर दर्यादेगेचेर ते अधिकार एक सुद्दां ह्या प्लॅनाचेर दाखयल नात हो प्लॅन NCSCMान फक्त गोंयांत कोळशाचो धंदो हाडपाक आमच्या गांवांनी आनी न्हंयेंतल्यान आनी दर्यादेगेर जे आमचे खारवी भाव आसात तांकां भायर मारून तांचे जाग्यांनी व्हडलीं व्हडलीं हॉटेलां हाडपाक हो प्लॅन केला आनी हो प्लॅन CRZ कायद्याचो सामको विरुद्ध आसा कित्याक CRZ कायद्याचो एकूच मेन हेतू आसा की जे लोकल जे कम्युनिटीज आसात जे फिशरमॅन आसात तांकां पयलीं प्रोटेक्ट करूंक जाय पूण ह्या NCSCMान गोंयचे लोकांक टोटली डिस्प्लेस करून गोंयची जी एनवायरनमेंट जी आमचे सैम आसा तें काबार करून फक्त व्हडले इंडस्ट्रियलिस्ट आनी कॉर्पोरेट्सां लागून हो प्लॅन काडला सो हो प्लॅन इमिजिएटली भायर मारूंक जाय आनी सरकारान गांवान येवन लोकांक कॉन्फिडन्सा घेवन लोकांक लागीं घेवन हो प्लॅन लोकांक विचारून करूंक जाय कित्याक
एक्सपर्ट म्हणटा ते आमचे लोक, आमची जी समुदाय, आमचे जे गांव आसात, गांवांत लोकांक सगळें खबर आसा खंय रेंवे दोंगर आसा, खंय गायरे आसात, खंय खाजनां आसात, खंय मानश्यो आसात, खंय नुस्त्या ब्रीड जाता, नुस्त्या पिकता, हें आमचे लोकांक खबर आसा. आनी हो प्लॅन फक्त आमचो लोक करतलो आनी कोण करपाना हें आमी सरकाराक सांगूंक आयज हांगा बसल्यात. आनी हे जे प्रेजेंटेशन्स 19 तारखे पेडणे साकून जो सरकार कॉमेस करूंक सोदता, हें फक्त NCSCMाक लेजिटिमसी दिवपाक, तांकां एक कायद्याचो सपोर्ट दिवपाक म्हूण हे सगळे कार्यावळ चालू आसा. आनी आमी सांगतात सरकाराक की खंयचें प्रेजेंटेशन करची न्हू, हे प्लॅन कंप्लिटली रॉंग आसात. गांवची नांवां नात, सर्वे डिटेल्स नात, फिशींग एरियाज कांय दाखयले ना. हो प्लॅन आमकां प्रेजेंट केल्लो नाका. तुमी लोकांची मोकरी केल्ली नाका. आमकां जाय की हे सगळे प्रेजेंटेशन्स कॅन्सल करचे. तुमी गांवांत येयात, पंचायती थ्रू येयात आनी गांवचो लोक तुमकां परफेक्ट प्लॅन करून दितलो, जो 100 वर्सां तरी गोंयाक आमचे सांबाळटलो. हें आमचे सरकारा कडेन मागणी. After the black roads were whitewashed with milk outside the Porvorim police station, after 4,000 litres of milk failed a laboratory test due to presence of antibiotics, a meeting was called by Chief Minister Pramod Sawant with the Samul officials who have taken heed of the situation and have promised necessary amendments with regards to milk testing. Watch. हाँ बोलिए. वो हमको पूछे थे कल का इंसिडेंट के बारे में, CM सर ने पूछा था, तो वी हैव रिप्लाइड एंड वी हैव गिवन रिटर्न एक्सप्लेनेशन ऑल्सो व्हाट हैज़ हैपेंड एंड हाउ थिंग्स डेवलप्ड. So there are everything resolved, and we are ready to accept that milk also, and that issues were whatever were there, no communication gaps or whatever, these are discussed, and we have given written explanation and everything. But why it was extended? See, since 1 week it was going on, but the farmers were not ready, that yesterday we were continuously in contact on telephone, but they were not ready to even speak that okay you. Suddenly they got angry or whatever, I don't know, but they were saying they are testing the milk, and you are saying yes, milk testing on base of test only, it was rejected. And see, we also have to work as per rules only. All are bound by the rules only, no? FSSAI, FSSAI, it is all India this organization for rules of any milk products and all. So we had given them before 1 week that circular and all information that these are the rules, and now amendments are there. So kindly check that milk and then it should be accepted. If it is accepted at your level without testing, then we can test. So there was a gap between our testing and their testing. They did not have any facility for testing. Even we were not having. So these issues were there because of that only. Wait. Yes, quality was not up to the mark. Again, we have sent that sample to external laboratory and all the different laboratories also. It will be communicated to the farmers also. No. Now result has not come. No. So we will communicate to the farmers. No, not adulterated. See, generally what happens, this is a breeding season, no? Monsoon. So cows are giving birth to calves. They are given some medicines. They develop mastitis. So some antibiotic injections are given to the cattle. So that medicine traces that sometimes comes into the milk. So this is generally done 6 monthly only. As per FSSAI, it was done 6 monthly. Now the rules are amended, and we are looking into that matter, and we are working out how to perform these all tests. See, exactly, I cannot comment on this whose fault, because see, always everybody blames other only, no? I will blame you and you will blame me. So, my name is Utkal Dave. सुमुलाची मिटींग जाली ऑलरेडी. हांवें ताका सांगलां आसा तो पयलीं प्रोसेस सगळो चालू दवरा. एंटीबायोटीक कितें तरी दुदान तांकां मेळ्ळें जे ऑलरेडी मॉस्टेटिसा खातीर ते एंटीबायोटीक घेता ते एकदां दुदान येता. ताका सांगलां हांवें डिस्टर्ब करूं नाका. तांचो फाल्यां जनरल मॅनेजर तांचो फाल्यां येता. ओके, एट प्रेझेंट खंयच्याच फार्मराक डिस्टर्ब करचे ना, ते कंटिन्यू मिल्क घेतले. ओके, जालें. फाल्यां जनरल मॅनेजर येता, ते उपरांत मागीर
And that's all in today's top stories. Stay tuned for more, same time, same place. Do give our Facebook page a thumbs up and do subscribe to our YouTube channel and hit that bell icon. I'm Rosario Lopez Fernandez from In Goa 24/7 signing off.